दाबोळीच्या उंचेल्या वाठारांत आशिल्ल्या 45 घरांक मोडपाचो भंय दिसपाक लागला. हायट रिस्ट्रिक्शन आनी फ्लायिंग झोनांत आसा अशें म्हणत आज एक घर चिखले पंचायतीन मातये भरवण केलें. 15 वर्सां सावन रावतात, आतां अचकीत कारवाय कित्याक? घरां मोडटात जाल्यार निदान आमचें पुनर्वसन तरी करात, तांणी साद घातला. फ्लायिंग झोन आनी हायट रिस्ट्रिक्शना खातीर वास्कोकारांक जायतो त्रास जाता. म्हाज्या फाटल्यान मी पळयतात की एक घर जें डिमोलिशन जाता, हें खंय तरी हायट रिस्ट्रिक्शना खातीर डिमोलिशन जाता आनी अशीच नियरली 45 घरां आहात जी ही दाबोलीम ह्या भागान हांगा बांदलेली. अरावंड 2019 उपरांत जी घरां बांदल्यात ही खंय तरी एक थ्रेटन आहा की खंय तरी हेंची डिमोलिशन जातली. जायते लोक कोर्टानूय गेला आनी थोड्यांनी स्टे हाडलेली आसा. म्हणजे नेवीचे प्रमाणे ही जी घरां आहा ही खंय तरी तेंच्यांनी एनओसी घेवंक ना आनी तेंचे खंय तरी हायट रिस्ट्रिक्शन, हांगा फ्लायिंग झोन आहा, हांगा लँडींग जाता, टेक ऑफ जाता. हेच्या हायटीच्या रिस्ट्रिक्शना खातीर ही खंय तरी तेंचे थ्रेट जाल्लो आसा की खंय तरी हांकां भंय पडला की केन्ना तरी तेंची घरां येवन डिमोलिशन करतले. हांगासले लोक म्हणटात की खंय तरी गोवोरमेंटान आनी ऑथॉरिटीन आमचेर हेल्प करचें आनी जी आमची घरां हांगा धोक्यान आहा ती खंय तरी वाटोवची. नेवीवाल्यांसोबत जे फॅनल झोन आसा, हांगा एक बोर्ड लावंक जाय आसलें. आतां आमचो जो ओनर आसा, तेणे जेन्ना परमिशन घेवपाक, जो एनओसी घेवपाक जेन्ना नेवी कडेन गेलो, तेंच्यांनी सर्वे करूंक जाय आसलेले, बाबा तेणे घर खंय बांदला, कशें बांदला, सी लेवलच्या हायटीर बांदला का कशें बांदला ते. आतां तुमी आमकां त्रास दिता की बाबा हायट चड आसा. आतां प्लेन आमचे तकले वयल्यान आतां 13 इयर्स जाले वयता. केन्ना कितें, 15 इयर्स, केन्ना कितें अशें हादसे जावं ना. थळाव्या मदीं तिडक आनी गोंदळाचें वातावरण आसा. तांची घरां कित्याक मोडटात, मोडटले म्हण सांगतात तें तेंकांच खबर ना. तांची कागाळ आनी भंय आयकल्या उपरांतच तें कळटा. फ्लायिंग झोनांत परवानगेचे मर्यादे परस चड उंची आशिल्ल्या 45 परस चड घरांची नोंद जाल्या. हेरांनी स्टे मेळयली, पूण एका घरधनयाक वेळार मेळूंक नाशिल्ल्यान तांचें घर मातये भरवण जालें. आनी सगळ्यांत पयलीं सर, इलेक्ट्रीक पोल जे आसात ते आमच्या घरांत खूब हायटीन आहा. ते ते करपाक तांकां जर लिगली मेळटा जाल्यार आमच्या घराक परमिशन दिवपाक शकना सर. ते ते बी एक क्वेशन आसात न्ही. तुम्ही पेपर वेपर केल्ले घराचे पेपर? हय सर, सगळे आसा सर आमचे. इवन आमचे कडेन पीडीएची परमिशन आसा, नेवीची परमिशन आहा. आतां तरी सुद्दां ते एक ना एक येत आहा सर. आतां एक एक नोटीस काडीत आसा, 8 दीस वचना, दुसरो नोटीस येता. जिन लोग भाड़े पे है, उनका भी घर टूट रहा है आज. वो किसका नाम पे है, किसका से, किसके नाम पे सेल डीड है, वो भी नहीं देख रहा है. जिनका भाड़े पे है, इलेक्शन कार्ड दिखाओ, आधार कार्ड दिखाओ, तोड़ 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 के जा, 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 जाके ये करेगा वो लोग. हम लोग भाड़ा का रहता है, हमारा घर आके तोड़ता बोलता है. हमारा नाम से ही नहीं, मेरा नाम से लिखा है कोई, तू कौन लिखा पता नहीं है. वो अभी बोलता है ये घर तोड़ेगा करके. कांय जाण सांगतात, आमी 15 वर्सां सावन हांगा घर बांदून रावल्यात, त्या वेळार कोणें आडायलेंच ना वा कितें सांगलेंय ना. आतां अचकीत घरां मोडपाक आयल्यात. घरां मोडटात जाल्यार निदान पुनर्वसन तरी करात. जागो दितल्या मनशान फटवणूक केल्या हेंवूय तेंचें दुख्ख. आयकात. अभी 15 साल हो गया हमारा घर बांध के. उसी टाइम कोई नहीं आया, नहीं पूछा भी नहीं. नहीं तो उसी टाइम बंद करता तो हम बंद रखता था. अभी 15 साल होने के बाद अभी घर तोड़ेगा तो हम लोग किधर जाएगा? छोटा छोटा बच्चा लोग है, बच्चा को फैमिली लेके किधर भागने का हमको? कुछ तो वो लोग तोड़ेगा तो हमको किधर भी जगह देने का, जगह दे के तोड़ने दो, हमको कुछ फर्क पड़ता नहीं. जगह दे हम के लोग भी को फायदा नहीं है. नहीं, बांधने के लिए किधर पैसा भी किधर है? किधर भी हमको रहने के लिए चाहिए ना. हम नहीं तो किधर भागेगा? छोटा छोटा बच्चा लोग को किधर? रोड पे बारिश है. अभी हम लोग को जमीन लेता ही नहीं था. अभी वो चुपचाप बेच के पैसा निकल के लेके गया सर. अभी हम लोग किधर रोने के लिए बैठा? क्या करेगा हम लोग को? अभी किधर भागने का, किधर है हम लोग को? As the secretary is telling, there is a High Court direction for regarding demolition of this order, demolition of this house. So the thing was that my party was little in inadvertence, they forgot to challenge this order before the appropriate authorities, I think UDOP. Yesterday we tried to get a stay order for it, but due to some unavoidable circumstances, madam had to be present in Panjim for some duty work. So we couldn't get the stay. That is the reason they are executing the demolition order. Goa 365 खातीर हिरू महाले, जवाहर बर्वे आनी ओमकार देशप्रभू.